जेजू म्हज्या, तूंच जाणाय म्हजें दूख. कित्याक 5 वर्सां रोखडेंच काजार जावन म्हजो घोव मेलो आनी आतां हांव दोगांय, हांव आनी म्हजो चेडो आसात ह्या धाकटेश्या कुपींत रावतात. बेगीनूच तूं म्हज्या चेड्याक स्विवीस दी आनी बोटीर ताका बरो जॉब दी जेजू. तूंच जाणाय आमचें दूख, कशें आमी हे त्रास काडले ते सोंसून जेजू. आनी कांय चीण करिना जेजू. तुवें आमकां सांगूंक ना जेजू, तरूय तूं आमचें दूख जाणाय जेजू. तुजेरूच पातयेन हे संवसारान जियेता जेजू. आनी हांव जाणा तूं म्हज्या चेड्याक खूब फिनीस करतलोय म्हणून. हे गरीब मायचें तूं आयक दोनया जेजू. मामी, ओ मामी, खंय आसा गे? मामी, आयज तुका हांवें एक गुड न्यूज ऑफिसान. तेणी आयज म्हाका कॉल केला आनी म्हाका सांगलां तुगेलें जॉयनींग दिल्या वचपाची. खरेंच म्हज्या पुता, तूं खरेंच सांगताय? 15 दिसान हांव बोटीचेर गेलो, मागीर हांव 9 म्हयन्यान बोटीचेर रावतलो. मागीर हांव सगळें तुगेलें दूख आनी कोयर सगळें तुजें हांव पयस करतलो. खरेंच म्हज्या पुता, खरेंच सांगताय तूं? आर्गां तुका जेजू, वखाणी तुका जेजू, तुवें म्हजें मागणें आयकलें देखून जेजू. चोय मामी, आतां तूं भियोवपाची गरज ना. आतां सगळें हांव तुका घरा मेशीन हाडटलो. वॉशिंग मॅशीन, फ्रीज, मिक्सर, सगळीं मेशिनां हांव घरा हाडटलो. आनी तशेंच न्हू, आनी येयलो म्हणटरी 2 म्हयन्यान हांव काजार जातलो आनी तुजे घरान सून हाडटलो तुका हेल्पाक. मागीर तूं फकत सुसेगाद. बाबा, तूं आतां बोटीर वयतलो. मातशें म्हजें आयक आनी हांगा तुवें भोंवनाका. आनी मातशें तुजें हाड तास रे बाबा म्हज्या पुता. तूं सामको कादोळेंतलो चोर दिसता. आगे ती आतां स्टायल ती हाड धरपाची. आतां चयला ती आगे बरी स्टायल जाता ती. ते मिस्टर बियर्डो ते. अरे बाबा, उगडास आयलो म्हाका, तुजो इश्ट शॉन आयलेलो तुका सोदूंक. म्हाका दिसता तोच तुका उलो मारता. मातशें वचोन पळय. तूं आज सांगिता, व्हडोसान सांगपाक न्हू थिंगा. अरे बाबा, उगडास ना म्हाका, मातशें वचोन पळय. ओके ओके, आतां म्हाका पोटा भूक लागली आतां हांव हें भाजी खावपाक लागला. बरें बरें, हांव करून दवरता तुका. चल येता, बरी कोण म्हाका फोन बी मारांक तूं येतलो. बरें बरें म्हज्या पुता. साव्यो, ओ साव्यो, खंय रे तूं? तुजें खबर ना, सकाळ 2 पार्टीन गेला. अरे इश्टा, कितें सांगता तुका? आयज सांग, हांव सांग खुशाल आज. कितें आहा तरी आज? आवय कितें म्हळ्यार तूं जाणा, हांवें ती ऑफिसान मुगे सी व्ही आयलो ती बोटी वचपाक जाल मुगेलें. आयज कॉल येयलो म्हाका. कॉंग्रेट्स. आनी 15 दिसान आज पार्टी करूया मरे. आज ब्लास्टिंग करूया आमी बिनाक तूं. फूल ब्लास्ट. हय. मामी येत गे. Shit! तूं आनी हांव पार्टनर ना. कस कस करता? Shit! तू हे आलो कोणाचे? तू जेलस गो. तू मेसेज येयलो कोणाक? तुजेर कोटा. हेडिंग. Wait, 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 wait. अगं head. Oh shit! No, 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 guys. Falsong lockdown. Lockdown तू? ते आमी कित्याक गेले गो? केसीस इतू वाडले गोंयान, लॉकडाऊन करपाचेंच गव्हर्मेंटान. So next for next 8 days government announces lockdown. Shit. कित करपाचें? लॉकडाऊन म्हळ्यार मरे सायमान भितर दवरताय सगळ्यांक. कोण बरा कोण दीस काडटलो? तुमी मेळे ते मेळे वयर आनी मेळना काय. बट फाल्यां party. Vada, chicken, chilli, beef, pork. मांस ना जाल्यार कोता येता. सोय पयलो आसता तेका हा. Double Oh shit, where's Pops? बरें पळयता घरान कोण आहा कोण ना तें खबर तूं आहा तुका. दीस रातभर फोनाचेर. कोणा Jealous. Whatever. Abhi, Pops येयला दिसत म्हाका. Pops, where are you? बाजारान गेलो न्हू सामान हाडूंक. लॉकडाऊन झालं म्हणून खबर ना तुका? आतां मॅसेज येयल्या, लॉकडाऊन जाला फालसून आनी फाल्यां आमगे पार्टी. कितू जाण फ्रेंड्स आहा पळयले, 30 फ्रेंड्स येवपाचे मुगेले. आगो तुमी- आनी मटन ना, चिकन ना, बियर्स जायो. पॉप्स, what? तुमी हें म्हाका पयलीं सांगपा न्हू, लॉकडावन आहा, हें आहा, तें आहा आतां म्हणून. message आतां आयल्या पॉप्स. आतां येयल्या? लॉकडावन म्हणलो कितें तर रे? आं? पॉप्स, म्हाका बियर्स जायो. त्या पासत बी नाका तुगे. पॉप्स मुगो बेवळा न्हू, सगळी बोलो आहा तें. खरें? सामकें वोस आनी बेडी पोंदा चोयस, 2 केश विस्की, 4 केश बियर, हें सगळें बोलो आहा. तुमी भिवपा गरज ना. बट पॉप्स, लिसन नो, तुवें आतां सांगिलां सोरो बी सगळो रेडी आहा म्हूण, बट what about snacks? आम खावपाक काय ना? स्नॅक्स सगळें बोलो आहा. 3 गाडी आहाय मुगो चोय, तितून भितर सगळें पोवन हाडा 3 म्हयन्या. सगळें हाडा? हय. फाल्यां पार्टी करपाक? हय, मुगे भुरगीं एवरी वीक पार्टी करताय म्हणून जाणा, कित्याक तांकां भायर वचोंक मेळना न्हू. येस, बट पॉप्स, कितू सॅड न्हू. आम दोगांय न्हू आतां कितू दीस जाले भायर देखून गेले ना, भिरांत जाता आम करोना जायत म्हूण. तूं कित्याक भीत गो? कोरोना आमकां जाता ग्रेस्तांकू आं. आमकां कित्याक जावपाना? कित्याक कोरोना आमी वचना आनी ते आमकां वचना. What pops? Savio. हय गो, हाल मेळ्ळ्या वय आमकां. बाबा सावियो. आं, राव मातशें, राव, फोन करता तुका. हांगा यो. आं मामी, सांग, कितें जालें? बाजारात वचून वचून मातशें बील भर न्हू. लायटीचें बील आयलेलें आसा, मातशें भरून यो न्हू आनी थोडें कितें सामान हाड न्हू घरांत. बील कितू आहा? लायटी बिल कितू येयला? 750 आया बाबा. मातशें भरून यो न्हू, नाजाल्यार आमची लायट 750? वयतली. ओके, तें जाल्यार फोन येता. चल, दी म्हाका. भितर यो. अरे सावयो, तुवें तूं टेन्शन आहा कित्याक? कितें सांगो तुका आतां मामीन चोय आतां घरा बील दिलां, सामान हाड म्हूण सांगिलां, टॅक्स फारीक कर म्हणून, आनी कितें करूं ना. तूं सांग म्हाका, मुको पयशे खंयचे आसतले? बिना तूं, हांव दिता पयशे. कितू जाता तुगेले? आरे, पयशां सोड. चोय, तूं जाणा मुगेलें, म्हाका आतां बोटीर वचपा आहलें. मुगे बोटीर वचपा आहा तें पसून उरलें आतां. आतां मुको कांय ना वचपा, पयशे ना कांय, घरां कांय ना. सारको टेंशन पडलां मागीर आतां. काय ना, हांव आदार करता तुका आतां. आतां सद्या म्हाका 2000 आयल्या ती, कित्याक मुको आनी बरे पयशे ना. कितें बरें, करतलें आतां? दिता तुका. चलया आमी कितें शिकलें. Hello. Hi baby. Hi, how are you babe? बी कित तूं? म्हाका कांय फोन बी कांय माना मुगो, इसरोल काय म्हणो. अरे, फॅमिली बारा बिझी आलेलें आनी दादाय भायर सरलो, सो तेका मातशें हेल्प करतालें. घराको फ्रेंड्स येयलो हाली. ओके ओके. आनी हें सांगत तें आयक, म्हाका टायम ना एशें म्हूण तुका. हें फाल्यां आमगेली पार्टी आहा न्हू, सो पार्टी इनवायट करपाक फोन केला, because सोगलीं मुगे फ्रेंड्स आनी फॅमिली रावताय अंबिकागे बॉयफ्रेंड कोण, बॉयफ्रेंड कोण काय म्हूण चोवपाक. सो हाली यो पार्टी. पार्टी आनी केसो पार्टी तो तुगे ती? अरे, तो स्मॉल गेट टुगेदर, सो येतो मरे फाल्यां? बेबी चोय, हांव चोय थिंग येयल्या तुगे आख्खी फॅमिली वीक आनी तुगे फ्रेंड आसा पोश व्हडो गाडी घेवन येवपाचें, आनी मुको कितें आहा? कांय ना मुगो. अरे, तूं रीच म्हूण आतां कोळ्ळें? तेश कोन जाल्यार ती रिचा गिरेस्ता मोग आनी कित्याक गेल्लो पयलीं? गोरिबूत विचारलें तुका. आनी पयलीं सांगता, तुका लॉस जातो केदोना. तूं भिकाऱ्या भशेन येयलें जाल्यार तुका लॉस जातली. बरे भशेन न्हेस, न्यू शर्ट, न्यू पॅन्ट आनी न्यू शूज घाल. आनी ऑल्सो तुगे तो तो फ्रेंड आहा तो कोण, तो शॉन लोफोर आसलो, तेकाय बी बरो करून न्हेसोवन हाडा, पयलीं सांगता. ओके ओके. आनी मोग कोत जाल्यार येतो तूं, पयलीं सांगता. चल, I don't have time now. Bye, take care, see you, love you babe. Love you. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in. Say, dance for me, dance for me, dance for me. Oh, oh. One minute guys. चोय शोन आतां हांव भितर वयता, भितर वचोन हांव चोयता कितें जाता तें. कित्याक तूं हांव जाणा मुगे बेबी सारकें तें किसमुळ्याचें, तेका मागीर कितें न्हेसोन येयलें कितें घालून येयलें मागीर तें नाका तेका, तेका लागून हांव थंय बरो न्हेसोन येयला हाजी हाजी हें शर्ट घेवन येता हांव वचोन. सो तूं मातशें मातशें हिंगा राव म्हाका लागून, हांव चोयता भितर वचोन कितें जाता तो. म्हाका येवपा नाका रे पार्टी पूण कितें करुया तें फोर्स करून तें गिरेस्त आनी आमी गरीब, आमकां कितें ना. आरे चावे तेश काय ना, ती मोग कोल्ले जाल्यार तेणें तीच मोग कोल्ला. चल चल हांव वचोन येता मातशें, तूं हिंगा राव, रागार जायनाका. बरें न्ही हांव हिंगा रावता. आवय तूं सर ते कशें हांगा बी घालून येयला मरे. बेबी चोय तुका मागोन हाडून रे बेबी अशेंची आतां तुका लागून पोकान केलंय रे. घेवन मुगो तें आतां मेळ्ळें. आनी तो तुगे लोकर रेड आहा. तेका थिंगा तूं मागीर कितें म्हणटा आनी मातशें बरें करून बिहेव करुया, पयलीं सांगता तुका खबर आहा आमगे फ्रेंड्स केसो ते. पळय गो हांव तेका सगळें सोजमाना आतां पिना बी हां हांव पिता. आनी तेका भायर कित्याक दवरला, हाडटा का चोला धाडा न्हू तुवें हँडबॅग आसोलें. आपय तेका शॉन यो यो. हय तूं तेंका पयलीं जाप करपाक वचनाका, हांव तेंका आपयता, तेंका सांगपा जाय पयलीं. ओके मागीर कांय ना यो बरे भशेन आनी बसो ते 2 दिसां स्ट्रेट बरें करून बसय आं. Okay. So, this is Savio and this is Savio's friend Sean. Hi. So she's Adira, my sister, my cousin Revlon and him. Sean, hey, where's my drink? You pass me my drink. Take a beer, man. ना बाबा हांव पिवपा ना, कित्याक हांव सोरो पिना. What man? Take man. ना ना पिना रे हांव. Savio, have a beer, no? आम पिताय न्हू भायर बी गेल्यार पी मरे. बेबी तूं जाणा हांव पिना. Just lie. घे बसून रे. बेबी अंडरस्टँड न्हू. अंबिका सिरियसली आमगे पार्टी बरी वचपा आसली. पिन पिन एन्जॉय करताय मुगो, केसो नॉर्मल तुगेलो. जाय न्हू कोण तुगेलो ड्रामा सगळो हिंगा. साव्यो तुका फोन करून सांगलोलें पयसो सद्दां तूं बरो न्हेसोन येयला ना, तुका सांगलोलें न्यू पॅन्ट आनी न्यू शर्ट घेवन यो म्हूण. 3 वर्सां जालीं मोग कोत पूण आहा तुजे बारा हांव बोटीर वचून तुवें घर बांद म्हूण सांगलोलें म्हाका. आजून ते धाकट्याशा झोपडे आसले रावताय तुमी आनी काजार जावं म्हणटा. अरे तुका एक ड्रिंक घेवपाक इजा जालें म्हजे बारा, एटलिस्ट दाखोवपा तरी. Just leave Savio, get out. जाल तुगेलें 3 वर्सां जालीं हांव सोंशिता तुगें सगळें. 3 वर्सां जालीं हें हाड तें हाड तें कोर वन न्हेस कितें हें न्हेस हें न्हेस आपल्यागे फ्रेंडां बायक सगळें आयकोन गोलबान तें मान बोटीर वचपा लागलो उलो कोरोना व्हायरसा लागोन कितें करचें मुगे घरा राशन ना, मामी बील मागता बिला पयशे दी म्हूण सगळें मागता, फ्रेंडाक पयशे मागना कितें सगळें जॅकेट पसून वय तेगे पयशांक घेवन येयला हांव. तूं काय पयलीं कोडो ना मुज मोग कोत्ता ना गिरास्ता कित्याक मोग करपाक जाय आसलो तुका तुका? मोग कोत्ता जाल्यार सारको मोग करपाक जायो काळजांतल्यान. तुज काळजांतल्यान मोग करूं ना जाल्यार आयज तुका आमगेर पार्टी आपयना आसलें कोण मरे. काळजांतलो मोग हे पार्टी लागना, पार्टी बी मोग कोत जाल्यार पयशे बी ते गिरेस्त काय कांय लागना. मोग आसल्यार विश्वासी रावताय एकमुखाचो. आनी जाणा जावं म्हणणी आहा ती हें लॉकडावन फकत तुमकां गिरेस्तकांकूय बऱ्याक पडलें पार्टी करपाक. लोकांक थिंग चोय कांय मेळना थिंगा, आतां तुमी हिंगसान खुशालकायेन पार्टी कोताय. तुमच्या मुगो मातशें पूण मनीसपण आसपा जाय, पूण तें मनीसपण तुवें दवरना. बरें हांव वयता आनी आयज सो तुगे आनी मुगे मोदें कांयच ना. Just get out with this joke. चलया रे. आम एन्जॉय करूया. This is ridiculous, yeah. Chill, babe. Enjoy. Please put on the music, guys. Let's enjoy. Come on, come on, enjoy, enjoy. नाका तुजेर येयलें ना तें सगल्यांचें येयलां. गिरेस्तांगे येसले ब्रो एक पार्टी मेळ्ळ्या पुरो आनी कांयच ना. चोयल मरे म्हजे भावा अशें आहा तें मोगान आनी कितें तें हांव म्हणटाय कोरोना एक व्हायरस म्हणून. पूण मनीसपण हाय, मनीसपण नासलोलें तें एक व्हड वायरस. लोक कितू भुकेन वता पूण तेजे कोण तें वायरस म्हूण कांय घेनाय एक्शन. मुको आनी जायना मातशें हांव खंयच्यान वयता. चल बरें, हांव मागीर मेळटा तुका. चल बरें मेळ. Thank you रे येयलो म्हूण. Just leave, Savio. Get out. वचून मातशें बील भरता, लायटीचें बील आयलेलें आसा मातशें. हॅलो, हा शोमन बाबा, सांग कितें जालें? कितें जालें म्हज्या पुता? वय सांग, कितें जालें? बोल म्हज्या पुता, सांग कितें जालें? सांग ना. ना दोनिया, ना ना दोनिया, ना. म्हजो घोव केलो म्हज्या चेड्याक. कित्याक तुवें वयलो दोनिया? इश्टानो, तुमी आतां हे धाकटेशे व्हिडियोंत पळयलां तें जावन आसा आमचें जायते जाणांचें जिवीत. हे संवसारी जिविताक लागून आयज मनीस मनशाक वळखना आनी ह्या वेळार आमी सगलीं ह्या कोरोना व्हायरस मारेगार पिडेक सांपडल्यात. हय, सार तुगेलें सांगपा म्हळ्यार आयज जायतो लोक काम तेंगे काम पासून बंद जायन ते घराको आहाय, तेंकां काम करपा मेळना. हे दुयेंसा वयल्यान जायत प्रॉब्लम जाले, जेवपा खावपा ते पादिशे जाले. देखून आमगे गिरेस्का गिरेस्त मनशांनी आनी गरीब मनशांनी हो भेदभाव दवरपा फावना. हे दुयेंसाक आमी फुडो करूंक आमी एकामेकाक तेंको दिवंक जाय आनी गरीब जावं वो गिरेस्त जावं एकवटान झुजोंक जाय. तुमकां सगल्यांक सांगता, जावं चेडे वो चेडूं, एकामेकाच्या मोगाक लागून जीव दिवचे न्हय, कित्याक तुमी उणी जातली तुमच्या मायक पायक. आनी रिक्वेस्ट करता सगल्यांक, ह्या दुयेंसाक लागून मास्क घालून भोंवचें. राव रे सावयो, तूं मास्क काय ओगी आहा असो, कांय उलयना. हांव आनी कितें उलयतलो? हांव बरें चिंत्तालो नॅक्स्ट व्हिडियो आनी कितें काडपाचो. नॅक्स्ट व्हिडियोन नाका प्लीज, नेक्स्ट व्हिडियोन नाका. नॅक्स्ट व्हिडियोन नाका. हय. कित्याक? कित्याकू? आमचे येयले ते आमी जाणाय. आं.